नमस्कार. हांव ग्वादलूप डायस. म्हजो पत्तो इतलोच. हांव दुखी आसता तेन्ना म्हजे कवितेंत रावतां आनी सुखी आसता तेन्ना ताच्या काळजांत. आज थोडें भोव म्हजे विशीं. नियतीचो नेम मोडून 9 म्हयने भरचे आदींच 6व्या म्हयन्यांत म्हजो जल्म जालो. म्हजी आजी सांगता त्या प्रमाण म्हजी आकृती इतली ल्हान आशिल्ली की दोतोरांनी सांगून सोडलें, हें भुरगें वाचपाची संभावना साप्प कमी आनी जर एकाद्रें वाचलें जाल्यारूय तें मंद बुद्धीचें जातलें. त्या वेळार आपलीच धडधड आयकूंक म्हजें काळीज ओगी रावलें. कांय जाणांनी म्हाका मेल्ल्यांचे वळेरींत जमा केलें आनी तेन्नाच म्हाका म्हज्या काळजाची हयन्हयशी धडधड आयकूंक आयली. तीच म्हजी पयली वयली कविता थारली. आयज मेरेन हांवें 300 अदीक कविता रचल्यात, तरी हांव म्हाका कवी म्हणना. हांव फक्त यादी पुंजयतां आनी लोक म्हाका कवी म्हणटात. यादी कोणाक आवडनात? दुख्खांत दोळ्यांतलीं दुकां आनी काळखांत सावळी लेगीत सोडून वता, पूण यादी मात मरसर सांगात दितात. हय, भुरग्यापणायल्यो यादी कश्यो विसरूं? भुरगेपणार शेतां बांदार इश्टा वांगडा सारले खीण, जांबळी मुळान जांबळां खायत रंगयाळी केल्ली जीण. वय वाडलें सगळें सांडलें. सांडले बांद, सांडलीं शेतां, सांडले बैल, सांडलीं जोतां. सांडले सगळे इश्ट तरी काळजार अजून जांबळी खतां. तांबडी भिंडां दिकाळ कांडां, तांबडी भिंडां दिकाळ कांडां, खातना जिबेक वेगळीच मजा. दोंगरा वयले काळंगिणी पावस घालगे सायबिणी, इश्टां वांगडा केल्ली पुजा. आयलो पावस भल्लीं तळीं उदक जालें जळीमळीं. भिंडां खावन तांबडेच जाल्ले इश्टांचे चेहरे सोदतां. सांडले बांद, सांडलीं शेतां, सांडले बैल, सांडलीं जोतां. सांडले सगळे इश्ट तरी काळजार अजून जांबळी कतां. दोंगर माडयत वाटो घडयत इश्टागतीक आयिल्ले फांटे. केळी पानार सुका वांगडाच दुख्खाचे केल्ले वांटे. दोंगर जाल्यात बोडके, आतां दोंगर जाल्यात बोडके, काळजाचे 1000 कुडके. इश्टा वांगडा माडयल्ले वाटेर हांव घुस्पतां. सांडले बांद, सांडलीं शेतां, सांडले बैल, सांडलीं जोतां. सांडले सगळे इश्ट तरी काळजार अजून जांबळी खतां. शीतळ वारो उदका झरो, खोशेक आमचे नासलो अंत. हांसत हांसत वोंवळां पोडाक गुंतलीं आमी आमची खंत. व्हडीं सोडलीं पावसान भिजत, लजे झाडां वरीं लजत. पिराय वाडल्या फकत एकदांच भुरगें जावंक आशेतां. सांडले बांद, सांडलीं शेतां, सांडले बैल, सांडलीं जोतां. सांडले सगळे इश्ट तरी काळजार अजून जांबळी खतां. आयचीं भुरगीं मात पिराये पयलींच वाडटात तेन्ना खंती जावन म्हणचें पडटा, गेले ते दीस जेन्ना भुरग्यांक काणयो सांगतालीं. भुरगीं आसलीं सादीं भोळीं, काणयो आयकून न्हिदतालीं. आतां काळ बदल्ला, नवी पिळगी साप्प वेगळी. तुकाच येवन सांगतात काणी तुजी रात जागी सगळी. आवय धुवेक सांगताली, त्या काळार आवय धुवेक सांगताली, सांबाळ पांय चिकलांत पडत. अब्रू तुजो राग गो बाये कापसावरीं वाऱ्यार उडत. आतां भुरगीं चिकलांत तरी आवय म्हणटा, बच्चे है तिचो म्हूण गुन्यांव कसलो, सभी धाग तो अच्छे है. लग्न म्हळ्यार चलयो आदीं मुमुरक्यांनीच हांसताल्यो. मान आपली सकयल घालून कोणशाक ओगीच लजताल्यो. सोसत आयची खरेंच हुशार, सोंपी सरळ तांची भास. सोमतोच मुद्द्याक घालतात हात, सीदी बात नो बकवास. आदीं एक सोयरीक जुळोवंक 12 जोतीं झरतालीं. ल्हान व्हड दोश लिपयत लग्नां काजरां थारतालीं.
भुरग्यांक आतां दोळे फुट्टांच मोगाचो व्हांवता वारो. जाय तशें वापरून पळय, उसके बाद ही विश्वास करो. कितेंय जावं, भुरगेपण सोंपतांच जुवानपणाच्या मोडणार मोग आनी पावस बरोबर अणभवूंक एक वेगळीच मजा. तेन्ना काळजांत ओगीच काव्याचो पावस सडटा. तशें पळोवंक गेल्यार पावस ह्या शब्दांतूच कितली ओलसाण आसता. कानार पडटांच म्हज्या मनांत मोर नाचता ताच्या यादींचो. पावस आनीक मोग अप्रतीम सुमेळ. आनी मोगान पडटकच पयलोच पावस, वा सुंदर म्हणून म्हणचें दिसता. पयलोच पावस धर्तरेची तान बागोवन गेलो. कृष्णाचे बासुरेन राधेक साद घालो. झाडा पेडांक पाचवो कोर आंब्या वनांत नाचता मोर. तुजे यादीन हळूच म्हज्या काळजाक स्पर्श केलो. पयलोच पावस धर्तरेची तान बागोवन गेलो. न्हंयच्या पात्रान पांयांक बांदून घेतली पांयजणां. सुर्यान धांपले दोळे दर्या वेंगेत ओडटना. तेऱ्या पानां घालगो धालो जिणेक तुजे आदार ओलो. तुजे यादीन हळूच म्हज्या काळजाक स्पर्श केलो. पयलोच पावस धर्तरेची तान बागोवन गेलो. रात किड्यांच्या आवाजान वयार आयल्यो तरण्यो राती. वाऱ्या वांगडा खेळटां खेळटां जळून गेल्यो पिशो वाती. काजुल्यांचो भल्ला कालो धर्तरेरूच स्वर्ग जालो. तुजे यादीन हळूच म्हज्या काळजाक स्पर्श केलो. पयलोच पावस धर्तरेची तान बागोवन गेलो. मागीर अचळय म्हजी नदर तांबड्याच फुलांनी भरिल्ल्या गुलमोहराचेर वता. जसो कितें तो म्हणटा, आयजूय हो पावस पयलीं इतलोच कुळो. अजुनूय तुजे वाटेर आसा म्हजो दोळो. दर वर्साक पावस येतकच गुलमोहराची तान बागता काय खबर ना. हांव मात इतलेंच म्हणूंक शकतां, पावसा तूं झड, जाय तसो पड, पूण याद धर, तान बागोवपाची तांक फकत ताकाच आसा. दोन काळजां एकामेकाक आकर्शीत जातात तेन्ना फक्त मोगानूच पोट भरता अशें दिसप स्वाभावीक. मात सावळी लांबत वता तशी खूब कितें कळटा. ह्या विशीं कितलोय काव्याचो पावस झडयलो म्हूण कोणाक फरक पडूंक आयला. आतां म्हजे कवितेकूय कळून चुकलां. मनशाक कितलेंय सांगून फायदो ना. म्हजे परस म्हजी कविता आतां चड हट्टी जाल्या. देखूनच तर तिच्या मनांत आसल्यार ती केन्नाय येता. मोगान पडटकच, काळीज तुटतकच, कोगूळ रडटकच, पावस झडटकच. म्हाका जाय तेन्ना मात ती केन्नाच येना. तिच्या मनांत आसल्यार ती कशीय येता. म्हजी कविता मनांत आसल्यार कशीय येता. मळबांतल्यान उडून, दर्यांतल्यान बुडून, खडपां फोडून, दुर्गां मोडून. म्हाका जाय तशी मात ती केन्नाच येना. तिच्या मनांत आसल्यार ती खंयूय येता. निळ्या तळ्यांत, काजी मळ्यांत, सपनेवपी दोळ्यांत, फुलां कळ्यांत. म्हाका जाय थंय मात ती केन्नाच येना. आतां हांवूय बी तिचे सारकेंच जगतलें. जाय तेन्ना जाय तशें जाय थंय वतलें. पुणेक तिचे सारकें भुल्लुसून कागदार मात देंवप ना. थंय म्हाका वाचतलेंच म्हणपाची खात्री तरी कितें. आयच्या काळार कविता वाचपाची सोडून दियात. आयच्या काळार कोणाच्या दुख्खांत वांटो घेवंक आमकां फुरसत ना. म्हजें दुख्ख चिंतून
हांव खूब रडलें. म्हजें दुख्ख चिंतून हांव खूब रडलें. एक दीस हांवेंच व्हरून तें बाजारांत मांडलें. खूब जाणांनी मोल विचारलें. कोणाक साप्प सवाय जाल्यार कोणाक म्हारग दिसलें. कांय जाणांनी चाकूंक मागलें. शी पचपचीत म्हणत तुकलें. सांज मेरेन म्हजें दुख्ख बोणये विरेत उरलें. तें विकतें घेवंक कोणाकूच काळीज नासलें. तेन्ना हांव काळजाक समजायतां, काळजा म्हज्या समजून घे. आगो काळजा म्हज्या समजून घे, असो हट्ट धरूं नाका. तुका लागिल्लें दुवाळें पुरोवंक आतां तांक ना म्हाका. म्हणून पळय तरी कशें रागान बसलां म्हजें काळीज. हांव म्हूण कितें करूं? आयकून तरी घेतलो कोण मोन्या काळजाची व्यथा. इतलें घायाळ जालां बाबडें, धडधडूंकूय भिता. दुसऱ्याच खिणाक तें म्हाका सांगून बेजार करता. तें म्हणटा, धडधडून थकलां हांव. काळीज सांगून रडटा. मागीर ताका मनोवंक ताचें नांव सांगचें पडटा. काळीज तें इतलें सोंपेपणी कशें आयकतलें? ताचें हट्ट पुरयता म्हळ्यार म्हाका केन्ना केन्ना नाका शेवट भोगता. पयरचीच गजाल, अशेंच हट्ट धरून बसलें. म्हणून तर फेस्ताचे फेरयेंत काळजाक भोंवडावन हाडलें. पूण ना, तें तोच जाय म्हूण रडलें. जेन्ना म्हजें काळीज रडटा तेन्ना म्हजी कविता म्हज्या आदाराक येता. पूण काव्याचें व्हडपण कितलो काळ टिकतलें? काल पासून म्हजें कवी म्हूण अस्तित्व आसलें. हांवें खिणभर दोळे धांपले आनी सरणार व्हरून लासलें. हय, केन्ना तरी हें अशेंच घडटलें. नियती अनुसार घडूंकूच जाय. ताका कोण आडावंक शकता? पूण वतां वतां एकूच मागणें करचें दिसता. हांव मरतकच एकूच उपकार करात. म्हाका पुरचे पयलीं म्हजें काळीज काडात. मातयेंत तें विलीन जाल्यार ताचो रूख जातलो. ओगीच त्या रुखाक पळोवन तुमकां म्हजो उगडास येतलो. देव बरें करूं.